As part of the anniversary celebration, Goan Sip would like to thank its customers chance to win unlimited prizes worth lakhs of rupees for 1,000 labels, a swanky headphone, 5,000 labels, a toast maker, 8,000 labels, trendy bicycle, 12,000 labels, latest mobile phone. For 20,000 labels, you get a chance to win 8 grams 24 karat gold coin. For more details, call 777-008-0104. आसगाव गावान फाटल्या 6 ते 7 महिन्यासाहून सारखी उदकाची पुरवण जायना. थळाव्यांनी म्हापशा भौशीक बांधकाम खात्याक जायत्यो कागाळी दिल्यो, मात कोणीनच ताचे कडे लक्ष दिले ना. शुक्रारा तिडकल्ल्या लोकांनी म्हापशेच्या भौशीक बांधकाम खात्यार खागर मोर्चा व्हेलो. भौशीक बांधकाम खात्यातले अधिकारी गैरहजर आशिल्ले. सगळ्या रस्त्याची वाट लागिल्ली आसा. हॉटेलांक जाय तशें उदक मेळटा आनी आमी थळावे लोक उदकाक वळवळटा. हो खंयचो न्याय? हॉटेलाक दिल्ली कनेक्शनाक कट करात, मात आमकां उदक दियात म्हूण थळाव्यांची मागणी आसा. 15 दिसां भितर उदकाची समस्या सुटावी जाली ना जाल्यार आमरण उपोशणाक बसपाची शिटकावणी आसगांवच्या थळाव्या लोकांनी दिल्या. तशेंच जे गोवा चीफ सेक्रेटरी ऑफ गोवा स्टेट आसा तांकांय केल्लो आसा, ह्युमन रायट कमिशनाक केला. आनी ह्युमन रायट कमिशनाक करपाक कारण कितें की जे आमचे बेजीक निड्स आसा उदक हे आमकां रेगुलर मेळपाक जाय. जेन्ना आमी उदकाचो आमकां त्रास जाता, आमच्या ल्हान भुरग्या बाळांक त्रास जाता, तेन्ना ह्युमन रायट्स हांगासर खंय तरी आमचें वायोलेशन जाता. सो ह्युमन रायट्स कमिशन आसा तेंच्यांनी हेजेर सिरियसली एक्शन घेवची ताकी प्रत्येक मनशाच्या घरान तेंच्या भुरग्या बाळांक उदक मेळचें म्हणून. तशेंच आमी PWD हांगासर इंजिनियर आसा तेकाय बीन मेमोरेंडम आयज सबमीट केला आनी जें कितें आसा पळय ती एक्शन जावची. तांच्यांनी जवळजवळ तेंकां 1 ते 2 वर्स जालीं कंटिन्यू उदक येयना. खूब फावटी हांवेंनूय टँक फोन मारलो PWD मिनिस्टराक जाल्यार तितल्याच टायमा पुरती ते आमकां उदक धाडटा. टँकर 1 नाल्यार 2 धाडटा, त्याच्या वयर टँकर धाडिना. आनी 1 आनी 2 टँकर फक्त 3 घरांनी पावतात, त्याच्या वयर कोणाक पावना. 6 महिने जाले उदकाचो थेंबो येना पळय न्हू. आनी हे कायसवान पळय वाल ऑपरेटर कोण सोडटा पळय न्हू, ते उदक खंय सोडटा आनी खंय कितें करता आमकां कांय खबर ना. आनी ते ऑपरेटर पळय दवरला न्हू, तेंची कोणूच एक्शन घेयना पळय न्हू. ते खंय तर बसता आनी खंय पळय तूं वाल सोडटा न्हू ते आमकां कांयच कळना. तेन्ना आमी कितले फावटी हांगा PWD येयले, आमकां खंयच्यानूच आन्सर मेळना पळय न्हू. आतां आमी 8 हांगा येयल्या इतले आनी भितर CA कोण इतरल्या तो सांगता सायटीर गेला. सायटीर गेला जाल्यार खंय आमी कितें करपाचें? आतां सायटीर गेला तो थंयच उरलो, आमचें कांयच एक्शन घेवपाचें ना. आमी आतां हांगा हुंता घेवन तळमळ कळ्ळा न्हू. पूण म्हणून आमकां उदकाक लागून आमचो कायसो शापर हेच एरियेक आमकां प्रोब्लम जाता हितून उदकाक लागून. आनी आतां अंजुना हितून कायसो पळोवंक वयशाल्या रोड फोडल्या, आतां थंय वाट ना चलोंक वयताले. इतली धूळ जाल्या हितून आमचे धन्नो दर्या बंद आसा आनी इतले ते केबल हितून फोडून दर्या समज हितून पळोवंक वयशाल्या जेन्ना आतां रोड फोडला पळय न्हू तो अंडरग्रावंड केबल तो हांव नको कसलो पळय तो. आनी जेन्ना ते कवळां सत्य भायर सरला की हॉटेल पळय आतां ही हॉटेलां पळय थंय आसा पळय न्हू, आतां व्हडली व्हडली हॉटेलां तेंकां 3-3 कनेक्शनां लायनीच्यो दिल्ल्या. आनी आमकां पळय कोण गरिबांक तेंकां 8 इंचाचे पायप कनेक्शनांक जे गव्हर्मेंट दिता म्हणून हांव नको खंयच्यान पळय हें करता तेंकां दिता ती लायन. जेन्ना फोडला पळय तेन्ना कवळां जेन्ना मेन 3-3 लायनी आनी 2-2 इंचाचे तेंकां 3-3 कनेक्शनां. तर अरुण पालयेकर म्हाजे कडेन प्रूफ आहा, फोटो काडला हांव दाखयतां. तर हो आमच्या कडेन येवचो आनी तेणी खंयच्या हॉटेलांक पळय न्हू तेन्ना खणून तेणी पळोवची कितली कनेक्शन त्या हॉटेलाक दिल्ली हांव पळय ती णव जाणा साडे णव आमी हांगा तळमळटा हांगा. तर आयज तेंचो ऑफिसर आमकां जाग्यार ऑफिसर आमकां मेळना. तेन्ना हांव मागता जर फुडल्या हेका तर ऑफिसर आमचे हे डिमांडर आमचे पुरे करतना हांगा बसून आमी आमरून उपोशण करताले. आमी हांगा हे सरकारान आमकां आमच्या प्रमोद सावता कडेन आमी वचपाचे थरयल्ले. आयज 15 दिसांच्या मदीं तर हे ऑफिसर तर आमच्या गांवान उदकाचो प्रश्न क्लियर तर ना केलो. फुडल्या 15 दिसांक आमी हांगा रस्तो रोको करतले ह्या तेंच्या ऑफिसा फुडल्यान. आमी आतां 10:30 हांगा येयल्या, उदक ना आमकां 6 महिने जाले. आमी 9:30 येयल्या जाल्यार एकूय ऑफिसर हांगा ना. आमी हांगा रावून रावून आतां तेका थकली पळोवन तेंची वाट. तर आमकां अजून सुद्दां येवन तेंच्यांनी पळोवंकूय ना आनी आमच्या कितें प्रोब्लम जाला तें आयकोनूय बीन घेयना. तेन्ना आतां आमी कितें करपाचें? उदक ना 6 महिने जाले. आमी वळवळटा उदकाक हांगा, आमचे कोणूच प्रोब्लम सॉल्व करिना. रस्ते फोडल्या, पायपां फोडल्या थंय सांडला आनी ते रस्ते फोडल्या कारणान आमकां उदक इल्ले पासून येयना. पयलीं तरी मातशें बारीक येताले, आतां कांयच येयना. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार रेणुका ताळगांवकर म्हापशे.